बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो, आज जुनाची 24 स्नानिक जुवांच्या जल्माचो दाबाचो सोलेमनिटी ऑफ द नेटिविटी ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट. सडताव जावन सांतांचे जल्माचो दिवस इगर्ज मातेन संभ्रमनांत. तांचे मरण आमी संभ्रमचे, कित्याक म्हळ्यार ते सर्गी जल्मल्यात म्हणच्या अर्थान. पूण देवस्तुतेंत स्नानीक जुवांचो जल्म आमी संभ्रमताव, तशें ताचें मरण. आयच्या दिसा ताचो जल्माचो दिवस. मोरयेमायेची जल्माची परब आमी संभ्रमताव सप्टेंबराच्या 8 तारखेर आनी जेजूची डिसेंबराच्या 25 तारखेर. हेर कोणाचोच जल्माचो दिवस आमी संभ्रमनाव म्हणटना स्नानीक जुवांव कितलो प्रमुख म्हूण हांगासर आमकां समजता. ह्या पाठतळाचेर आयच्या वाचपाचो नियाळ आमी करया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 1, वळी 50 आनी 60 आनी 6 पर्यंत. प्रसूतपणाचे दीस भरतच एलिझाबेथीन एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे ते वर्ती दया दाखयली म्हणली खबर तिच्या शेजाऱ्यांक आनी सैऱ्या दैऱ्यांक मेळ्ळी, आनी ती येवन तिच्या संतोषान वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नत करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवूच दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच ना म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवां भुरग्याक तिणें नांव दिवचें म्हूण तेदवां भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी तें बापय लागीं हात भाशेन तांणी विचारलें. तवळ जाकारीन एक फोळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. तें पळोवन सुमेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगलाप दिवन ते उलोवंक लागले. तांच्या शेजारची सुमेस्त भियेली. ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्लीं सगळां ह्या विशयेन चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत? आनी निजाकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सोवें आसलो आनी तो बाळ वाडलो आनी आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायेलाक आपूण परगट जातालो तो दीस पर्यंत तो अरण्यांत रावलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, द वर्ड अमॉंग अस बुकार वाचलो नियाळ बारीच अर्थाभरीत जावन आसा. स्नानीक जुवांव
आज आमी ज्या सांताचें फेस्त संभ्रमता ताचे विशयी चिंतना जायत्यो संगती आमच्या उगडासाक येतात. ताची उर्बा, ताचें धैर्य, स्वता खातीर ताणें केल्लो प्राण त्याग, ताचें प्राचित, ताचो शिरमाव हें सकट आमकां मोतीक उडासाक येता. पूण ताच्या की चड करून स्नानीक जुवांच्या जल्माच्या की पयलें घडिल्लें घडीत बारीच आपुरबायेचें आनी गरजेचें. मोरी एलिझाबेथेची भेट करून गेल्ल्या वेळार मोरयेचो नामान आयकतच एलिझाबेथीच्या गर्भांत आसच्या जुवांवन उडकी मारली. हें साध्य आसा गे मोगाळ भोवन न्ही भणिनो. गर्भांत आसचें भुरगें कांयच कळीत नातल्लें केवल एक नामान आयकोन उडी मारूंक साध्य आसा गी. गुड मॉर्निंग म्हणलें आयकोन उडी मारूंक साध्य आसा गी. पूण पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन स्नानीक जुवांव उडकी मारता. आनी अशें घडिल्लें घडीत हें नव्या तेस्तमेंतांत एकच न्हय, पोरण्या तेस्तमेंताक आमी गेल्या जाल्यार उत्पत्ती पुस्तकांत इजाकाची बायल रेबेक्का आपणाच्या गर्भांत भुरगें झगडचें समजून घेता. आनी ती म्हणटा अशें जाल्यार हांवें वाचून कितें फायदो. देवा लागीं ती सवाल करता. भुरगीं झगडटात अशें जाल्यार हांवें वाचून कितें फायदो. तेन्ना सर्वेस्परान तिका म्हळें एक विशेश घडीत घडच्यार आसा. 2 राष्ट्रां तुजे कुडींत आसात, 2 परजा तुज्या गर्भांतावन वांटे जातल्यो, एक लेप्रास आनी एकलो चड बलिश्ट आनी व्हडलो धाकट्याची सेवा करतलो. पळया तुज्या गर्भांत वाडचें तें बाळ सामान्य बाळ न्ही, विशेष आनी असाधारण. तशेंच आमी पळयता की सल्मांच्या 2ऱ्या पुस्तकांत सोल्ल्याची आर्क शेरा भितर हाडिल्ल्या वेळार दावीद राय ताका वगेच रावोंक जालें ना. तो संतोषान उडकी मारता आनी नाचता. पळया संतोषान नाचचें. आनी प्रवादी इसाया म्हणटा की सर्वेस्पराच्या वेळार तोंटे सयत उडकाणां मारतले म्हूण. तोंटे सयत संतोषान नाचतले म्हूण. तर मुखार भावन आनी भणिनो, स्नानीक जुवांवतें आसली ही एक विशेष सकत संतोषान उडकी मारचे तसली. बेश्टे संतोषान उडकी मारलो न्ही, वा बगलेन कुणी बँड पुंगतालेय न्ही, वा डीजे ऑन दवरलेलेय न्ही. सर्वेस्पराचो मोरयेचो नामानाचो ताळो आयकतच मोरयेच्या कुसब्यांत आसच्या जेजूक स्नानीक जुवांव वळखता. म्हणजे देवाक वळखोवचे तसलो एक विशेष शेगूण. भोवन आनी भणिनो, आमी दावीद राया बरी ग्रेस्त जायचे म्हूण ना, वा
स्थानीक जुवांव भशेन एका विशेष मिसावाक आपयलेले जायजे म्हूण ना. आमी इजाया प्रवाद्यान सांगचे बरे तोंटे जावन आसूंक पुरो, दुबळे जावन आसूंक पुरो, अशिकपी जावन आसूंक पुरो, समाजेंत आमकां स्थानमान ना जावंक पुरो, पुणून सर्वेस्पराक वळख धरची, सर्वेस्पराक पारकुंची सकत आमकां हर एकल्याक आसा, आमकां हर एकल्याक आसा. आनी हें सत आज आमकां स्थानीक जुवांवचें फेस्त शिकयता. वैमगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाची वळख धरची एक विशेष सकत आज स्थानीक जुवांवचें फेस्त संभ्रमत आसतना हाका पातोळ्यांचें फेस्तय म्हणटात. पातोळ्यो खावन बांयंत उडोवचें खंय. गोंयांत हें फेस्त बारीच फामाद जालां. केवळ पातोळी खावच्याक मात्र सीमीत जायनासतना ह्या सांताच्या जिवितांतून आमी लिसांव शिकचें बारीच गरजेचें. म्हणजे जेजूची वळख धरची, ताका मानून घेवचें, ताका स्विकार करचें आनी ताका उतरांनी आनी करण्यांनी परगट करचें. हें स्थानीक जुवांवच्या जिवितांतून आमी शिकज जाल्लीं लिसांवां. ह्या दिशेन आमी प्रामाणीक प्रयत्न करता आसतना तोच सांत आमकां जायची कृपा त्याच जेजूतावन मागोवन धाडून दी. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनचो श्लोक असो आसा: तुजे रचनेच्या विचित्र खातीर हांव तुका दिनवासता. खंडीत जावन देवान आमकां कशें स्थानीक जुवांवक एका विशेष मिसावा खातीर रचलो, तशेंच आमकांय एका विशेष मिसावा खातीर रचलेलें आसा. कशें स्थानीक जुवांवन तें मिसांव जारयेक हाडलें, तशें हांवें आनी तुवें तें जारयेक हाडच्याक एक आपोवणें आसा. देवान आमकां रचलेल्या खातीर अर्घ दितना जें कितें ताणें आमच्या जिविताक दिल्लें मिसांव आसा तें बऱ्यान जियोवचे खातीर आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक: तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका वळखताय. म्हजें उठप बसप सगळें तूं जाणाय. म्हजी मोतींतलीं चिन्नां पयस तावनूच तूं पारखिताय. हांव सोलो वा न्हिदो हें सगळें तुका कळटा. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. म्हजी अंतर मुळां घडलेलो, म्हजे आवयच्या गर्भांत म्हाका विंचलेलो तुंस नैवे. म्हज्या सैंबाचे अद्भुत घडणे खातीर, तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. म्हाका तूं सगळोच जाणाय आनी म्हजी कूड ती गुप्ती तुवें स्वरुपाक हाडलेली. भुमीच्या गर्भांत तुवें ती घडलेली. तिचे विशांत तुका कळीत नातलेलें कितेंच ना. तुजे रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तां स्थानीक जुवांवच्या जल्माच्या परबेचे सुभाशय पाठयता. जे कोण जॉन वा जुवांव म्हणलें नांव घेता तुमकां विशेष रितीन ह्या फेस्ताचे सुभाशय. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर बार्तोलोमियो फ्रांसिस डिसोजा, फादर जॉन बॅप्टिस्ट पिंटो, दोगी कर्मेलीत,
सिस्टर जॅनेट पिंटो ताकोडे मूडबिद्रे तावन, सेलेस्टिन डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, प्रिन्स्टन डिसोजा शिरुवा दुबई तावन, राज चावला बेंगलूर तावन, एरन डिसोजा सिर्सी कारवार तावन, एरन रोमुलस डिसोजा जर्मनी तावन, सेलेस्टिन डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, कियारा मोनिस मीरा रोड मुंबई तावन, सुनीता कुटिन्ना बोळयेर आंबेंबळ तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता फेलिक्स आणि मार्गरेट हिल्डा डिसोजा दुबई तावन, मॅथ्यू आणि जया केरळ तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. पयले परत मेळया. मोग असो.